नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग गोवात उष्मा परबाचो येवकार. खबरो विस्तारान. सरकारान मायन्सवाल्यांक मायनिंग लिजा वेकेट करूंक लायल्या उपरांत तांणी पंप पायपां काडलीं. तेवटेन पावसांत खणीचे सेफ्टीक नेमिल्ले 9 वांगड्यांची समिती फुटून दोगूच उरल्यात. पावसांत मायनिंग पिटांक हुंवार मारल्यार जबाबदार कोण? लोकांक हुस्को. दिवचल शिरगांवां मायनिंग पीट चड. मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो कानार केस काडून चल्लो. पावसांत खणींचे सुरक्षेचे ओब्र सरकाराक पेलवतले काय ना हो मोठो प्रश्न. मायनिंग लिजा ताब्यात घेवपाची प्रक्रिया सुरू करून सरकारान खणींची सेफ्टी सांबाळूंक वांगड्यांची खासा समिती नेमिल्ली. मात समिती फुटोवन थंय आतां मायनिंग आनी डब्ल्यूआरडीचे अशे दोगूच वांगडी उरल्यात. मजगती लीज होल्डरांनी आपापले वॉटर पंप आनी कनेक्शनां काडपाक सुरवात केल्या. आतां मायनिंग पिट्स कशे राखतले काय म्हूण प्रश्न. सरकारान पावसा आदीं पावलां उखलची. उदक भरल्यार खंय लोकांचेर संकट. मुळगांवा मायनिंग पिटा लागीं रावपी वसंत गाड उलयलो. 2011 जेन्ना हांगासर मुळगांवांत जेन्ना कोलॅप्स जाल्ले हीच ती सायड आसा आनी आयज जर पळोवंक वचत जाल्यार ह्या फावटी सरकारान जो कितें निर्णय घेतला तरी आसतना सरकारान हेजेर लक्ष दिवचें, जेणे करून आमची जी पिठांतलें उदक जे भायर वचपा जाय आनी त्या भायर गेल्या कारणान जे जर चड पावस पडलो आनी ते जर भायर ना गेले जाल्यार आमच्या गांवांक हेजो धोको आसा. लोकांचें लुकसाण जातकीच सरकार भरपाय दिना. दिवचल ते शिरगांव मेरेन मायनिंग पिट्सांचो वाठार. कोणेच उदक पंपींग केलें ना जाल्यार लोक वस्तींचेर हुट्टेचें संकट. भागाचे आमकां एक दोनदा हाडले आनी आतां 5-6 वर्साचे पयशेच घालूंक ना, घालूंक ना घालता म्हटल्यार आतां ते कमिटीच्यो कशें कितें तें आमच्यान सांगाल न्हू. कमिटी विचारल्यार म्हळ्यार एका वर्सा घालता आनी घालुंकूच ना. वयर पिठां खूब आहा तशी सबंद बिचोल एक तेकल्या ती हांगा शिरगांव तेकल्या. 1 टॉप 2 टॉप 3 4 5 टॉप अशी पिठां खूब आहा. कार्पेट बी काय कोलॅप्स जावंक शकता न्हू ते. पूण समज आतां ती कोणा जर उसपाक ना, कोणा भरल्या उपरांत तुडूंब भरतले आनी फूक मारून कोलॅप्स जातले. मायनिंग पिट्स भरून गांवांक मार बसल्यार जबाबदार कोण? सर्टनली ते डेंजरस आसूंक शकता न्हू, आसतलेच. कित्याक हेवी रेनफॉल जाता पावसाळ्यात, तितून पाणी भरून ओवरफ्लो जावंक शकता, होल आसतले, ते पाणयाचो मागीर फ्लो कसो वयतलो सकयल परत खंयसून वयतलो आनी येताना तो उंचावसून सकयल देंवतना कसो येत तेजो नेम ना. काही वर्सां पयलीं अशें जाल्लो इन्सिडंट आनी पाणयाचो लोड सकयल येयलो, माती व्हांवन येयली, डोंगर पोखरलो, तो सगळें आसा, बऱ्याच जाणांक खबर आसा तें. त्यामुळे गव्हर्मेंटान इन्स्ट्रक्शन तांकां दिलें टू वेकेट, पण गव्हर्मेंटान आमच्या सरकारान ते अशी खातरजमा करूंक जाय की ते सगळे व्यवस्थीत मशिनरी हालयले जाल्यार प्रिकॉशनरी थंय मागीर कितें आसा. परत दुसरी गोष्ट आनी कोण वचून ते करूंक शकना. The best known by those people only how to do that. दुर्भाग्यान जावचो न्हू पण नॅचरल कितेंय जावंक शकता. जाल्यार कोण जबाबदार ताका मागीर? मायनिंग ऑथॉरिटी मॅनेजमेंट म्हणपाचें का गव्हर्मेंट म्हणपाचें ते हात वयर करतले, कारण गव्हर्मेंटान आमकां सांगल्या प्रमाणे आमी खाली केलें म्हणटले. मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो आयकून ना आयकल्ल्या भशेन करून मेकळो. मायनिंग पिठां ती पावसान भरपाक शकता, ते तेजेर कितें सर? प्रुडंटा खातीर विनायक सामंत. पंचायत वॉर्ड ओबीसी आरक्षण सुप्रीम कोर्टाचे आदेशा प्रमाण ना. राज्य वेंचणूक आयोगा कडच्यान आयिल्ली आरक्षणाची फायल सरकार परत धाडटा. सगळी प्रक्रिया करूंक तशेंच मदीं पावसाळो आशिल्ल्यान वेंचणूक 5-1 म्हयने फुडें वचूं येता. मुख्यमंत्र्या बरोबर आज म्हत्वाची बसका. प्रशासक बसोवन वेंचणूक दिवाळे आदीं घेवपाचें थारूं येता. 4 जुनाक जावपा आशिल्ली 186 पंचायतींच्यो वेंचणुको आतां 5-1 म्हयने फुडें धुकलपाची चिन्नां. वॉर्डांच्या ओबीसी आरक्षणा खातीर पंचायत वेंचणुको 4-5 म्हयने फुडें वचपाक शकता म्हूण सुत्रां सांगता. सोमारा पंचायत वेंचणुके विशीं पंचायत मंत्री मुख्यमंत्र्याची बसका जातली. 186 पंचायतींचो टर्म 19 जून 2022 दिसा सोंपता. 186 पंचायतींच्यो वेंचणुको पावसाळ्या उपरांत जावपाक शकता म्हूण सुत्रां सांगता. ओबीसीच्या वॉर्डांच्या आरक्षणाचेर सरकार सातिस्वेत ना. आरक्षण सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशाक धरून ना म्हूण सरकाराक दिसता म्हूण सुत्रां सांगता. मुख्यमंत्री पंचायत मंत्र्याची ह्या विशयाचेर सोमारा बसका जाता. बसके उपरांत पंचायत वेंचणुकेचें चित्र स्पश्ट जातलें. गरज पडल्यार विशय कॅबिनेट बसकेंत व्हरपाचेर निर्णय जातलो. परत आरक्षण प्रक्रिया करपाक वेळ लागतलो. पावसाळो तेंकलो. आरक्षण जाग्यार घालून पावसाळो सोंपतकीच वेंचणूक जावंक शकता म्हूण सुत्रां सांगता. 19 जुनाक पंचायतींचे 5 वर्सांचो टर्म सोंपता. वेंचणुको फुडें धुकलतले जाल्यार 19 जुना सावन पंचायतींचेर प्रशासक नेमून काम चलोवचें पडटलें. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. वेंचून आयिल्ल्या राजकारण्यांनी आपल्या हिंदू धर्मा खातीर आज मेरेन कितें केलां? कांयच करूंक ना जाल्यार करपाची गरज आसा, केलां जाल्यार भिवपाची गरज ना म्हूण तपोभुमीच्या ब्रह्मेशानंद स्वामीचो उलो. कुणय मठांतले कार्यावळींत मुख्यमंत्री सावंत, मंत्री सुदीन ढवळीकार आनी कांय आजी माजी आमदार आशिल्ले. थंय ब्रह्मेशानंद स्वामी उलयलो. देशभरांत मोडिल्ली आनी दुसऱ्या धर्मांनी कब्जो केल्ल्या देवळांचो, देवळांच्या जमिनींचो पुनरुद्धार करपाची मोहीम चालू आसा. वेंचणुकेच्या काळांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतानूय गोंयांत पुर्तुगीजांनी मोडिल्ली देवळां परत बांदपाची घोशणा केली. आतां तपोभूमीचो स्वामी ब्रह्मेशानंद महाराजाचो हिंदू राजकारण्यांक धर्माच्या नांवार उलो. तुम्ही आम्ही सगळ्यांनी लक्षात ठेवलं पाहिजे की आम्ही हिंदू म्हणून आपलं काम केलं पाहिजे, हिंदू म्हणून आपण पुढाकार घेतला पाहिजे, हिंदू आमदार म्हणायला आपल्याला अभिमान वाटला पाहिजे. मी हिंदू आहे. आज आम्ही पाहतो की ही सीएम असो किंवा बाकी खासदार असो, आमदार असो, सगळे असो, स्वतःच्या स्वतःला आपण जरा एकदा विचारा की मी हिंदू धर्मासाठी आमदार म्हणून काय दिलं, मी मुख्यमंत्री म्हणून, मी आमदार खासदार म्हणून मी माझ्या धर्मासाठी काय केलं, असा एक दिवस विचार करून लिस्ट काढावी आणि त्याच्यामध्ये मग आपण जर कमी असेल तर भर घालावी आणि जर समजा चांगलं काम केलेलं असेल तर येतो धर्मस्ततो जया, तो तुम्हाला आशीर्वाद दिल्याशिवाय राहणार नाही. जिथे जिथे धर्म आहे तिथे तिथे जय आहे, लक्षात घ्या सगळ्या आमदार आणि खासदारांना. तुमच्याकडे धर्म नाही, धर्मासाठी काम नाही, बेकार आहेत सगळे, बिनकामाचे आहेत सगळे. कितीही तुम्ही प्रतिष्ठा कमवा, तुमच्या मागे जर धर्म नाही वाटोळच आहे तिथे. म्हणून धर्माला सोडून कसलंच काम नका करू. धर्म सोबत ठेवून काम करायची सवय आपण ठेवली पाहिजे. हिंदू हिंदू म्हणतो, आम्ही कोणावरती आघात करत नाही, आम्ही कोणाच्या कत्तली करत नाही, आम्ही हिंदू म्हणून कोणावर आक्रमण करत नाही, आम्ही कोणाला त्रास करत नाही. उलट आम्हीच त्रासलेले आहोत, आमच्यावरच सगळेजण घाला घालतायत, मोठ्या प्रमाणात धर्मांतरण करतायत, मोठ्या प्रमाणामध्ये आमचीच देवळं फोडतात आणि ही फोडलेली देवळं परत बांधली तर आम्ही दोषी, बरोबर ना मुख्यमंत्री? आम्ही जर आमचीच मंदिरं तोडलेली परत बांधायला जर समजा होय म्हटलं तर आम्ही डिव्हिजिव्ह काय, आम्ही आमच्याच प्रांतात आहोत, आम्ही अजून कोणाला वाईट म्हटलेलं नाही, उलट सर्वांचं स्वागतच केलं आणि आम्ही डिव्हिजिव्ह फोर्स झाले. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. गोंयांत टाटा ग्रुपाक हाडपाचे यत्न. I T, retail, hospitality अशा वेगवेगळ्या उद्देगांच्या मळार सक्रीय आशिल्ल्या टाटा समुहाचो मोठो मदर उद्देग आयल्यार MSME उद्देगाक वाव मेळटलो म्हूण सरकाराचो प्लान. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची टाटा सन्स समुहाच्या CEO बरोबर बसका जाली. उद्देग मंत्री मॉविन आनी मुखेल सचीव पुनीत गोयलूय आशिल्लो. जुवारी उपरांत वेर्णा फॅक्टरीतले अपघाताची बॉयलर्स खात्यान चौकशी सुरू केल्या. मंत्री निळकंठ सांगता, जुवारी एग्रोचे टाकयेचे ब्लास्टा उपरांत शुक्रारा वेर्णा एके फॅक्टरीत अपघात. फॅक्टरीत मशिनाचो पाट सुटून कामगाराच्या तकलेक बसलो. तो क्रिटिकल, ताका हॉस्पिटलांत घालो खरो, पण दुसऱ्या दिसाय बेशुद्ध. पोलीस केस जाल्या. जो इन्सिडंट जाला तो काम करता आसतना एक ऑपरेटर काम करता आसतना एक कामगार तेंच्या डिरेक्शन चलतालो, चलता आसतना ते मशिनाचो प्रेस मशीन ते एक पार्ट्स उसळ्ळो आनी वाटेन वयता आसतना म्हणजे तेंच्या भितर मुवमेंट करता आसतना एक पार्ट तेंच्या तकलेक हिट जालो आनी ताका सादारणचे 6 कितके तरी स्टिचीस पडले. कंपनीन ताका इमिजिएट SNRC Salgaocar hospital admit केलें. तेज्या उपरांत काल ताका ताका न्युरो सर्जरी ट्रिटमेंट जाय. अजून तो अनकॉन्शियस आहा. ताका काल मेडिकल कॉलेजीन एडमीट केलो आनी they are consulting neuro surgery. By the time आमी डायरेक्शन दिला कंपनी की तेजे फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंच्यांनी घेवंक जाय आनी त्या प्रमाणे तेंचे घेतलें. तेच राती तेंच्या फॅमिलीक बेळगोवचो बेळगोवचोच आमदार बेळगोवसून ते फॅमिलीक हाडला हांगासर आनी ते ट्रिटमेंट करता. आनी त्या प्रमाणे आमचे फॅक्टरी बॉयलर इन्स्पेक्टर डिपार्टमेंटासून बॉयलर इन्स्पेक्टर थंय वचून चॅकअप केलें आनी तांकां बरयलां की इन्वेस्टिगेशन जाय सर. पंचनामा बीन काल चालू आसलो. ऑलरेडी पोलीस कंप्लेन जाल्ली आहा. बाय the time तितकी जे कंपनीचें हें आहा तें मातशें स्टँड स्टॉप आसतलें की जणू काय ते पार्ट्स असो उसळो हायवे कित्याक कित्याक ह्युमन लायफाक असले डेंजरस ही सिस्टम आसूंक जायना. घेवया एक बारीकसो ब्रेक, परत मेळया. वीर सावरकरांचे गोंया विशीं मत कितें आशिल्लें, गोंय आदींच स्वतंत्र कशें जावपाचें हे तांचे विचार लोकांक कळपाची गरज आसा. गोमंतक आनी 1857 स्वातंत्र्य समर ह्या तांच्या ह्या दोन पुस्तकांचे रिप्रिंटींग करतले म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयला. कुमाव लिटररी फेस्टिवलांत विक्रम संपताच्या सावरकर पुस्तकाचे विमोचना उपरांत मुख्यमंत्री प्रुडंटा कडेन उलयलो. दोनूय पुस्तक जे आसा पळय न्ही ही आमी रिप्रिंट, कारण ती गोमंतक हें पुराय वीर सावरकरान बरयल्लें गोंयचेर पुस्तक आसा, त्या खातीर तें रिप्रिंट करप आनी परत एकदां पुराय सगळ्या देशांत तें पावप हें खूब म्हत्वाचें आसा. ज्या निमित्तान वीर सावरकरांचें गोंयच्या बद्दल विजन कितें आशिल्लें, गोंय कितल्या बेगीन मुक्ती मेळपाक जाय आशिल्लें हें तेंच्यांनी त्या पुस्तकांत बरयलां, तें परत एकदां लोकांक कळप. कारण बरेचशे फावटी स्वतंत्रवीर सावरकराचो पोर्ट्रेट जेन्ना आमी विधानसभेंत लायलो तेन्ना बऱ्याच जाणांनी विचारलें कनेक्शन कितें काय म्हणून. जांकां कनेक्शन खबर नासलें तांकांय तें कळप हाज्या खातीर हें पुस्तक सगळ्या पर्यंत पावप ही गरजेचें आसा. इंग्लीश, हिंदी, इंग्लीश, मराठी आनी Konkani. It is a government project. Today, it's very, very propitious that this book is being launched in Goa, a place which was very close to Veer Savarkar's heart. Even as a prisoner in Kalapani, he had, through the nails and through charcoal, he had scribbled on the walls of the cellular jail that famous poem called Gomantak, which highlighted the tortures that the Hindus of Goa faced during the Portuguese rule, the Goan Inquisition, the destruction of the places of worship, and so on. There's one thing that's there in the book, Vikram didn't mention it, but I find it truly remarkable. In our sacred texts, there is a reference to something called prayopadesha, which means that when you have fulfilled your role, you decide to exit consciously. And it's not suicide. I cannot think of anyone else in contemporary India who has done this. भारतात न्हंयो आनी न्हंयांचें मोठें नेटवर्क आशिल्ल्यान क्रूज ट्युरिझमाक मोठो वाव. केंद्रीय पोर्ट्स मंत्री श्रीपाद उलयला. नॅशनल वॉटरवेज प्रकल्पांनी वॉटरवे 68 सकयल मांडवी येता. भारतांतले नंबर 1 क्रूज डेस्टिनेशन जावपाची गोंया कडेन ताक आसा म्हूण पर्यटन मंत्री रोहन सांगता. मुंबयत पयली इनक्रेडिबल इंडिया इंटरनॅशनल क्रूज परिशद जाली. Our Prime Minister's vision of improving the economic conditions of the state, having trade, tourism and technology together, we need to as state start exploring more avenues, start looking at more opportunities and start thinking out of the box. Goa as a state has been selling tourism mostly on the sun, sand and sea. We are looking for opportunities to look at it differently from hinterland, heritage and various more things which we can allow the economies of the states to grow. But when we start to look at these opportunities, it cannot be only the flow of tourists coming through internationally or domestic via charters or via flights. And that's what exactly makes this conference very important for all of us. This conference of developing India as a cruise hub, the theme itself is a great opportunity for all of us. And I should take this opportunity to thank our Union Minister Sri Sarbananda Sonowal ji and our Sripad Babu ji for having taken this wonderful initiative of getting this conference organized. This will allow us to think about a lot of opportunities that we can do. Currently, only the below 5 national waterways, that is northwest, are offering the river cruises. Currently, the Ganga National Waterways 1 and Brahmaputra National Waterway 2 river cruises accounts for majority of the river cruising traffic. National Waterway 1, it is Ganga, development of 13 vessels with annual traffic of 12,000 passengers in FY19. Key attraction, that is Ramnagar Fort, Kashi Vishwanath Temple, Mahavir Jain Temple. National Waterways 2, that's the Brahmaputra, development of our vessel with annual traffic of 950 passengers in FY19. Key attraction, that is Kaziranga National Park, Manas Forest Reserve, Tea Gardens. National Waterway 68, that's Mandavi. Key attraction is Dr. Salim Ali Bird Sanctuary, Basilica of Bom Jesus, Santa Monica Jetty, nearby beaches of Anjuna, Baga, Kalangut and Kandolim. National Waterway 3, this is West Coast Canal. Key attraction is Champakara Canals, Udyogamandal Canal, Kayamkulam and Chavara. कोविडा उपरांत स्कुलां ऑफलायन आनी शिक्षणाक हेवी इन्फ्लेशन. चोपड्यो, पेनां, कंपास, स्कूल बॅग, युनिफॉर्म सगळेच देमायज म्हारग. पालकांच्या बोल्सांक बरोच मोठो बोथो. स्कुलाचे सामनाचे रेट 40 ते 50% वाडल्यात. स्कुलांची फी वाडल्यात. युनिफॉर्माचे 2 सेट 2500, बॅगाय 1000 2000, रेनकोटाचे तेच. खासा रिपोर्ट. सरकार शिक्षण फुकट सवाय म्हणटा तरी जमिनी परिस्थिती वेगळीच आसा. हायस्कुलांची फी अंदू देमायज वाडल्या. चोपड्यो, pen, school bag, uniform, school shoes आनी स्कुला खातीर लागपी बाकीच्यो वस्तू 40 ते 50% म्हारग जाल्ल्यान पालकांची बोल्सां रिकामी जावंक लागल्या. जेन्ना पॅन्डेमीक सिच्युएशन आशिल्लें तेन्ना एकदम एकदम कॉस्ट एकदम कमी आशिल्लें, पूण आतां जे भुरग्याची जी फीस आसा ती ऑलमोस्ट डबल जाला. देन युनिफॉर्म, बॅग्स, मागीर जो ऑल खर्च आसा पळय तांचो बॅगां, युनिफॉर्म म्हण किंवा शूज म्हण, तांचे जे एक्सपेन्सीस आसा पळय 30 to 40% आमकां जास्त जाला. वेवसायीक अरिश्टांत जाल्लें लुकसाण भरून काडटात, एक पालक उलयली. लागता वह्यो, पुस्तकां, कपडे, बॅगां सगळेंच म्हारग जाल्लेलें दिसता. कारण हे उद्योग करपी लोक लोकांक फाटलीं 2 वर्सां खूब नुकसान सहन करचें पडलां आनी आतां तेंची आर्थीक परिस्थिती डळमळीत जाल्लेली आसा. तेका लागून ते आपलें नुकसान जें जाल्लें आसा तें भरून काडूंक सोदता आनी ही म्हारगाय वाडलेली आसा. रशिया युक्रेन गॅराक लागून पेपर म्हारग म्हूण चोपड्यो म्हारग. पोन्न्यो चोपड्यो आदल्या रेटीनूच दितात, नव्यांची रेट वाडल्या. आनी आतां रशियाचो वॉर जालो, आमचे सगळे पेपर पल्प रशियासून येता, तेका लागून तेजे सगळे रेट वाडलो. ओल्ड स्टॉक आसा आमची, आमी विकता, तेका खातीर ते सगळे ओल्ड स्टॉकाचे ओल्ड रेट आशिल्ले. आतां तेन्ना न्यू स्टॉक येता न्हू, म्हणजे समज 10 दिसान 15 दिसान न्यू स्टॉक येता, ते सगळेचे 1 रुपया 2 रुपया वाडटा. एक बुकाचे 2 रुपया 5 रुपया वाडटा, म्हणजे टोटल तुका बिलाचेर 100 रुपीज 200 रुपीज पर स्टुडंट वाडटा. बुकां बुकूय तसो आतां 20 रुपयाचो आशिल्लो ते 22 25 अशें जाले, 30 रुपयाचो आशिल्लो तो 35 38 अशें जाले, आनी 60 रुपया आशिल्लो तो 70 रुपया जाले, 50 रुपया आशिल्लो तो 60 रुपया जाले. पेट्रोलियम प्रोडक्टांची रेट वाडिल्ल्यान पेनां, फायली म्हारग, जीएसटीचोय परिणाम जाले. पेट्रोलाचो रेट खूब वाडलो आनी सगळे प्लास्टीक आमी आयटमाचे आसा, पेन, फायली, प्लास्टीक फायली, कंपस बॉक्स, अशे फोल्डर, ते सगळे प्लास्टिकाचे आयटम. आनी प्लास्टीक कम्स फ्रॉम पेट्रोल, पेट्रोलियमाचो प्रोडक्ट आसा आनी तेका लागून तेजो रेट चड वाडलो, 40% 50% वाडलो. ते तूं समज तुजो नॉर्मल पेन आशिल्लो 10 रुपया, तर 10 रुपयाचे 15 रुपया जाले. बुक्स आनी पेन, बुक्स पेपर वाडलेल्या कारणान वाडलो अरावंड 20% सुमार, आनी पेनांक जीएसटी 12 ते 18% केली, ताजे खातीर पेन 10 रुपया ते 15 रुपया जालो, 5 रुपयाची आशिल्ली ती 7 रुपया जालो. ना म्हणल्यार एका भुरग्या फाटल्यान फकत स्कुलाक लागपी साहित्य युनिफॉर्माक 6,000 रुपया तरी खर्च, वेल्यान रेनकोट आनी बाकीचो खर्च वेगळो. बॅग्सूय तशेंच अरावंड 1200 रुपया आशिल्ले ते आतां 1500 जाले, 1499. एक युनिफॉर्मूच आतां आमी घेतलो न्ही तर एक सेट मिनिमम तुका तेका 1200 रुपया तरी खर्च आसा. स्कूल बॅग आमी पळयले तर स्कूल बॅग हे सादारण 1200 रुपया पासून ते 2-2.5 हजार रुपया पर्यंतचे आसा. तुजे आतां रेनकोट आसतलो, सगळे पयशे जाले हे म्हणजे आतां जुनान जेन्ना स्कूल सुरू जातले तेन्ना प्रत्येक पालकाक मिनिमम 6,000 रुपया, 6-6.5 हजार रुपया खर्च अपेक्षीत आसा. आनी हे आमी जेन्ना 2 युनिफॉर्माचो सेट शिंवतले जाल्यार आयज आमकां मिनिमम 2.5 ते 3 हजार रुपया खर्च येतलो. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. धारबानोड्या ओकांग दुधसागर न्हंयच्या पात्रांत युपीचो मितेश मिश्रा म्हणटा तो 24 वर्सांचो तरणाटो बुडलो. 6 जाणांचो ग्रूप न्हंयत न्हावंक म्हूण देंविल्लो. दनपरां अकस्मात उदकाचो फ्लो वाडलो आनी मितेश व्हांवन गेलो. न्हंयत देंवनाका म्हूण पंचायतीन बोर्ड मारुनूय ट्युरिस्ट खंय आयकनात. आयज हांगा एक 6 जाणांचो नेस्लेन जे काम करता पळय न्ही, ते 6 जाणांचो एक ग्रूप हांगा अकामी म्हणून ते न्हांवपाक आयिल्ले. ते न्हांवता आसतना एक उदकाक एक मजा खेळपाक म्हणून अशें गेल्ले पळय, तो गेलो उदकान सामको व्हांवन गेलो आनी उदकाचो फ्लो आशिल्लो तो भरपूर हाय आसलो आनी कितें म्हाका दिसता वयर ज्यो 2-4 बांधारे आसा तेजी प्लेटी काडले काय कांय कळना. सो अकस्मात एक सादारण 2:30 सुमार अकस्मात उदकाचो फ्लो वाडलो आनी तो भुरगो जो गेल्लो पळय व्हांवन गेलो. तेच्या जिजान ताका वाचोवपाक भरपूर प्रयत्न केलो पण तो मेळना. सो हेजे फुडें हांव गव्हर्मेंटा कडेन लागीं मागता कितें तेंच्यांनी हेजेर कितें ते उपाय सोल्युशन काडचें, नाजाल्यार अश्योच घटना जायत वयतल्यो आनी परत परत लोकांक गांवच्या लोकांक भरपूर त्रास जातले. आनी गांवच्या लोकांनी हांगा भरपूर प्रयत्न केले लोकांक हाडोवपा खातीर. हांगा पंचायती मार्फत एक बोर्डू मारलेलो आसा, पण लोकांक आमी गांवच्या भुरग्यांनी रिटर्न धाडलेल्या गाडी थोडे पंचार करून हांगा न्हांवनाका, हांगा डेंजर आसा. तर आयकना लोक, येता ते भायले आवटसायडर येता खूब जाण न्हांवपाक आनी ते आयकना, परत रिटर्न येतात न्हांवपाक. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.